तुमचे नाव सांगा. भाई आयज आम्ही पळयलं की हांगासर जो आता एक वो बूथ घातला पुलिसाचो. वो बूथ घातलेलो आसा, डोनेट केल्लो आसा गोवा ज्वेलर्स असोसिएशन यांच्यानी वो डोनेट केल्लो. आयज आम्ही पळयता हेची परिस्थिती सारखी बिकट जाल्ली आसा, त्याचो वापर जायना. सो ह्या हेचेर कितें तुमी सांगूंक सोदता? घातला तो बरो घातला बऱ्याकूच आहा तो एक पुलीस तरी दवरचो कोण तरी दवरपाचो तरी सामान पडलें ना सगळें पडलें कितें कोणूच विचार करिना कांयच करिना हेजेर अशें गव्हर्मेंटाचें हें करपाचें पुलिसांनी तेचेर हें ओपन हें करपाचें. कित्या खातीर वापर जायना अशें दिसता तुमकां? कोण जाणा कित्या खातीर कित्याक दवरला हाडून तो एक पुलीस दवरूंक जाय हिशोब पुलीस आहा न्हू पुलीस रावंक जाय जाल्यार रावत ना तितून दवरना रावना. आयज आमी पळयता की इतल्यो मार्केटान चोरयो जाता. हे आतां हांव कोण तरी आसलो जाल्यार कळटा तरी न्ही हांव कोणूय रावना पुलीस एक घातलो जाल्यार कोणूय सांगूंक शकता. आता हो केन्ना घातलेलो? हे जालें हेका एक वर्स जालें वर्स 1.5 वर्स जालें 2 वर्स 2 वर्सां जायत येयली घातला, पूण 2 वर्सां जावन अजून तेचेर वापर म्हणटा तो जायना. सामान भरला कसलें सामान? कचरो हे ते कितें कितें आहा म्हणजे आनी चोर रावता कोणूय कितें कितें हाडलें ते उडयता ते आनी लिपन नासता कोणी रातचें म्हणजे गोवा पुलिसाक जो बूथ घातलेलो आसा ते तेतून सगळे सामान सामान भरलेलें आहा. आणि कोणी येवन कोणी बसता हितून. कोणूय बसता कोणूय वयता. ओके. तुमकां कितें दिसता की हो जागो जर सारको सुटेबल जाता आनी खंय कितें घाल? ना दुसरे कडेन तरी हे हांगा जायना हांगा इशी घातलेलो बरो आहातलो तो बऱ्या जाग्यार आसलो न कोण तरी येवंक जाय न्हू रावपाक पुलीस एक पुलीस रावना वापर जायना हेचो. अच्छा. तुमकां सगळंच खबर आसतलें की ह्या दिसांनी म्हापसा ह्या शहरान कितें ना कितें घडतूच आसात. ह्या 15 ते 20 दिसांनी आमी पळयलां की जायत्या डेड बॉडी जी आसा ह्यो पुलिसांक सांपडलेल्यो आसा. हे तुमी पळयलाच आसतले. कांय दिसा सुद्दां आमी पळयलां की म्हापसा मड्डार हांगासर एक डेड बॉडी सांपडली आनी ती टोटल ब्लायंड केस आसली. पूण पुलिसांनी हेचेर फास्ट एक्शन घेतले आनी जो एक्यूज आसा ताका तांच्यांनी अरेस्ट करून आपल्या ताब्यान दवरले. तेच्या उपरांत आमी पळयलें की काल सुद्दां आमी पळयलें एक की म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या समोर एक डेड बॉडी सांपडली. तेच्या उपरांत आमी पळयलें की म्हापसा मार्केटान जी 6 शॉपां चोरांनी फोडली गेली आनी सामान जे चोरले हे सुद्दां आमी पळयलेलें आसा. तेच्या उपरांत आमी पळयलां की जे गोवा ज्वेलर्स असोसिएशन आसा तेंच्यांनी म्हापसा मार्केटाचें जे एंट्रन्स आसा पळय थंयसर एक बूथ घातलेलो पुलिसां खातीर आनी अशें सांगलेलें की हो बूथ घातला हांगासर एक कंटिन्युअसली 24 वरां पुलीस रावचो आनी तेणें ड्युटी करची आनी कित्याक मार्केटान कितें ना कितें ह्या दिसांनी घडतूच आसात. पूण आयज आमी पळयलां की जो पुलिसाचो बूथ घातला पळय तेची बिकट परिस्थिती जाल्ली आमी सद्याक पळयलेली आसा. हो जो बूथ घातला हो कमीत कमी आतां 1 वर्स जावन गेलें. पूण आतां हेचो वापर म्हणटा तो खंयच आमकां जाल्लो सद्याक दिसना की येयना. सगळो पडीक पडलेलो आसा आनी भितर जर तुमी पळयत जाल्यार सगळे गार्बेज डंप केल्ली दिसता की येयलेली आसा. भितर प्लास्टिकाचे ट्रे आसा, सोऱ्याच्यो बाटल्यो आमकां पळयल्यो आसा, साक पळयले आमी भितर, कांय प्लास्टिकाच्यो कदेली तुटलेल्यो फुटलेल्यो आमी सद्याक पळयलेल्यो आसा, पाटले आमी पळयले. अशें वेगवेगळे सामान आमकां थंय डंप जाल्ले आमकां दिसता की येयलेलें आसा. म्हणजे खंय ना खंय तेचो वापर जावंक जाय पळय तो वापर तेचो जायना. लोकांनी अशें म्हटलेलें आसा की जर त्या बुथाचो रितसर त्या जाग्याचेर वापर जायना जाल्यार तो थंयसून शिफ्ट करचो आनी दुसऱ्या जाग्याचेर घालचो म्हणजे जेणे करून बऱ्या तरेन त्या जो पुलिसाचो बूथ घातला ताचो वापर जावंक शकता. सो ही पुराय कितें अपडेट आसा पळय आमी फुडें जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करतले. सो अशेंच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.